आणि हे इब्राहिमुल्ला आणि गुल्ला हे कोण हे म्हाका खबर ना. हो इब्राहिम कोण, खंयच्यान टपकलो, खंयच्या जगांतलो हा काय खंयच्या राज्यातलो म्हाका काय खबर ना. ह्या मनशाक पयले तकलेन येवंक जाय की कंप्लाय विथ FDA गायडलायन्स. तुवें कितलेंय नाक रगडलें म्हणून हांगा कांयच दाळ शिजपाची ना, काय कोणाक मेळ्ळें म्हणून कांय दाळ शिजपाची ना. ह्या मुल्लाक कळोवंक जाय की हे मनशांनी पयले FDA गायडलायन्स कंप्लाय करून गोंया राज्यांत धंदो करूंक जाय. तर FDA गायडलायन्स आमी जे घेतल्या ते कंप्लाय करात, तेजे उपरांत आमी उलयतले कितें उलोवंक जाय ते. आनी आमी उलोवपाचो प्रश्न हांगा येत ना, म्हाका मेळपाचेच ना न्ही तेंकां. एरोगन्साचो प्रश्न ना हांगा. हांगा लोकांचे कॉन्फिडन्स जे केला ते कॉन्फिडन्स बिल्डींग मेजर्स आमी जे घेतात. दोघे विजय सरदेसायन आमी ठाम निर्णय घेतला की लोकांचो विश्वास जो आहा तो FDA आसचो, गोंया राज्याच्या सरकाराचेर आसचे. आनी हे करपाक आमी हे पावलां घेतलेले आसात. हे लोक FDA गायडलायन्स कंप्लाय करपाचे ना म्हणून दोन म्हयने वागतात. दोन म्हयने कितें, एक अर्धो दीस दिवपाचो प्रश्न हे ना. सरकारान जे निर्णय घेतला ह्या निर्णया बरोबर ठाम आसा. आनी हे इब्राहिम मुल्ला हे कोण, हे मुल्ला आनी हो कोण इब्राहिम हो म्हाका खबर ना. ह्या इब्राहिम हांकां कळोवंक जाय की हे महाराष्ट्रान न्हू, काय कर्नाटकान न्हू, ह्या गोवा राज्यान आमी लोकांचे जीवन, लोकांचे हीत सांबाळपाक म्हणून आमी राजकारणान आसा. आनी ह्या तरेचे लोकांचे प्रेशर आमचेर कांयच परिणाम जावचो ना. जाय ते प्रेफरन्सीस घेतले, काय जाय ते मिटींग्यो घेतले म्हणून हेचो परिणाम जावचो ना, प्रश्नच ना. हांवें पयली उल्लेख केल्लो आसा की हे इब्राहिम मुल्ला जे कितें डॉक्युमेंटेशन दितात ते श्रेडर आनी डस्टबिनान वयतले जो पर्यंत ते FDA कंप्लायन्स करिना. FDA कंप्लायन्स केले उपरांत हांव उलोवपाक तयार आसा, तो पर्यंत उलोवपाचो प्रश्न येना. म्हाजो राजिनामो मागपाक हो कोण, हो गोंयचो मनीस काय भायलो मनीस? Video journalist Sanjay Manoli from Panjim for HCN.